माझे नाव रेणुका रामा शिरोडकर। हांव रावता नानेरेड। हांव आता सकाळी भुरग्यांक स्कुलान पावयले आणि तेचे उपरांत गव्हाचो डबो केलो आणि हांव शॉपार गेली। आमचे शॉप हा पेडणे, शॉपार गेली तेचे उपरांत घोव घरा येयलो डबो व्हरपाक। तो 9:30 जायसर घरा आसा। तेचे उपरांत आज हरसू हांव बेगीन येतले, आज मातशें काम आसलें म्हणून रावले। एक 12 सुमार येता घरा जाल्यार दार ओपन आसा। आज घोवान म्हाका सकाळी सांगलेलें कितें की आज म्हाका लेट गेल्यार जाता पूण लेट वयतलो। म्हाका दिसलो तो घरा आसा म्हणून, जाल्यार घरान भितर सरता जाल्यार लायटी पेट्टात, फॅन चालू आसा। हांव रुमान येवन पळयलें जाल्यार हे सगळे अशें केल्लेले आसले, सबोन अशें करून आमचे भितर वस्ती आसलेले, पयशे आसलेले भुरग्याचे ट्युशनाचे पयशे भरपाक वयता आकाशान तेचे पयशे भरपाक म्हणून काडलेले आसले। माझी 2 गळ्यातली बारीक बारीक वकावलेली ती आमी काल वचंक बान्या सरली म्हणून नाका म्हणूंक लागलो। हे पळय हितून दवरलेली नाका म्हणटकानी ते कॅन्सल केले। ते हांवें अशी खाटीपण अशें सारून दवरले अशें। मागीर म्हाका डावट मारलो येतकनी पयलीं अशें हांवें ओपन करून बघलेले हे पावच हांगा आसले, हांगा कितेंच नासलें। मागीर ती फाटल्यान गेले पळयलेले। मागीर हांवें घोवाक फोन केलो आनी तूं खंय आसा? तो म्हणलो आपूण ऑफिसान गेलो। खरंच सांगतो ऑफिसान गेलो। तर आमच्या घरान चोरी जाली मरे, सगळे फोडले मरे, लॉक कातरून सगळे येयले। फाटल्यान मागीर दार ओपन, अख्खे लायटी ओपन आणि फाटल्या दाराक तेंच्यांनी कितें केलें आनी फाटल्या दाराक गेटीचे लॉक आसता ते जर फुडल्यान जर कोणी झप करून फाटल्यान येवंक फावना म्हणून तेणी कितें केलें बंद केले आणि फाटसून आनी नळ आसा ते नळापोनच चावी दवरून गेलो तो। आणि मागीर हांव भायर गेले, ते भुरगे थंय आसले रस्त्यार गाडी सारके करताले। तांकां हांवें विचारलें तुमी हांगाच्यान कोण गेलो? ते म्हणले 2 जाण गेले गाडी घेवन अशें। मागीर हांवें पुलिशेक हें केलं, पुलीस येयले, पुलिशेन केली सगळी आणि सगळे कुत्रे सुण्यांक बिण्यांक घेवन येयले। तेंच्यांनी सगळे पळयले, ठसेकारांक आपयले, ते ठसे मिलान सगळे हें करून पळयले। आणि आता तेंच्यांनी पुलिसांनी कितें तो दिसा देवळा जर आता जर अशी करता चोरी, आमच्या रस्त्यात एक घरा येता वयता लोक सारको कितलोसो येता वयता, अशी जर दिसा देवळा जर आमची चोरी केली, आमची भुरगीं घरान आसता, हांव तांकां घरान दवरून वयता आनी भुरग्यांक जर कितें आयज केलेलें हांव कितें करूंक ते गोस्ती मिस्ती भुरग्यांक कितें केलेलें कितें करतले, हांव तांकां लॉक करून वयता न्हू ते हे करपाचें आनी तांकां पुलिसांक धरून पुलिसांनी ते चोरांक धरपाचे इतले हांव म्हाका न्याय दिवपाचो पुलिसांनी। आनी म्हाजे वस्ती मिस्ती कितें केल्यात ना म्हटल्यार 4 जातले न्हू ते आता बारीक बारीक सगळे धरून ते कितें ते म्हाका हें करूंक जाय जाता इतले तांकां चोरांक बेगिना धरपाचे पुलिसां कडेन इतलेच मागता। साधारण कितली जाले लुकसाण? साधारण तुका लुकसाण जातली न्हू 3-4 तरी जातली न्हू लुकसाण। 4 लाखाची कॅश येयली तुजी? कॅश येयली, कॅशच का आता एजंट फाल्यां दिवपाचे आसलेले आमी ताका पयशे काडलेले आनी भुरग्याची ट्युशनाची फी भरपाची आसलेली ती। आनी म्हाज्या मिस्टरान कॉयन हाडलेले, एक 20,000चे कॉयन हाडलेले, चिल्लर नासता शॉपार म्हणून ते येयले आनी बारीक बारीक आसले सगळे येयले। पर्सी खाली केले, बायलांच्या पर्सीन आसतात न्हू कितें बारीक बारीक 4-5 पर्सी सगळे खाली केले, कांयच धरूंक ना तेंच्यांनी। त्या पर्सीन पयशे आसले ते 7,000चेच फक्त हांवें चेड्याक तबले करूंक जाय आसले म्हणून 7,000 काडलेले, ते फक्त 7,000 म्हाज्या पर्सीन आहात। ते तबले हाडपाक गेले ते कॅन्सल झाले, शॉप बंद। ते म्हाज्या फक्त ते 7,000 पर्सीन आहात ते तुटलेत घेवन गेल्ली हांव। ताचे कडेन मागता की तेणी बरी शिकयची अशी टीम हाडून तांकां जाता तितले बेगीना धरपाचें, कित्याक आमची भुरगीं घरान आसतात ती रावपाक सुद्दां आतां भियातली आनी म्हाकाय आतां रावपाक आतां डेरिंगच ना घरान। कितें ते मुख्यमंत्र्यान कितें ते करपाचें। भुरग्यांनी न्हू दिसा दिसता आपले डॅडी कडसून म्हाजे कडसून पयशे घेताले ते मिलेरान घालताले, ते मिलेर आमी काठीच्या पोना बॉक्सान दवरले, ते बॉक्स सायडीक आसले आडोसाक दिसा सो नासलेले, ते सायडीतली बेड हे सायडीन करून ते आमी फुडें धुकल्ले, ते मिलेर सो तेंच्यांनी कातरून फोडून भुरग्यांचे सगळे येयले, कांयच धरूंक ना हेंच्यांनी। मुख्यमंत्र्याक आनी पुलिसांनी तांकां सांगता पुलीस स्टेशनाचेर तांकां पियाक मी तांकांय सांगता की तेंच्यांनी बेगीन आमचे कितें ते हे करून आमचे कितें बरे भशेन करून दिवपाचे।